the first time I'm going in the ferry. It is so long drive. After like first time I'm doing the long drive, and this is the ferry with the Goa. Experience. You can see this only in Goa. Baby girls. Taste it, man. My friend, taste it. आमेन. स्वर्गीच्या मोगळ बापा, आम्ही सगळी बाबा भयणां येसवातीर एकठांय जाल्याव बोंदेरांचो समारंभ मोगान आनी उमेदीन समारंभ. बोंदेरां जावन आसा जैताचो समारंभ आनीक इतिहासीक घडणी. बोंदेरांचो मेळावो कोणायता एकवट. एकवटाचेर जैत व्हरूंक एकवटाची मौन भोव गरजेचें. आमच्या गांवांत आनी समाजान समजिकाय, दयाळाय, आपस्वार्थीपण, नाटकाय, पेल्याचे वायट करचे मन आनी करण्यो आमी सोडून दितल्यांव तेन्ना की आमची खरी सुटका खरें जैत आमी अणभवूंक पावतल्यांव. तरी बोंदेरां कुशल काळसान आनी व्हड उमेदीन आमी समारंभ देव आमच्या सांगाता आसा. कोणाच्यानूच वायट करिनासतना, कोणाकूच दुखय नासतना, वायट उलय नासतना खऱ्या जैताच्या मनान आनी कुशल उमेदीच्या काळसान समारंभूंक देवाचो आशिर्वाद आमचेर आसूं. तुमच्या कश्टांक जैत आनी उमेद फळादीक जावं. पियेदाद सायबीण माय आमची आस्कारीन आमकां आपल्या बेसांवांनी भरूं आनी आपल्या आसऱ्याकाल सदांच सांबाळून दवरूं. तेच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं ह्या वेळार सांगातान आमचे सुर्गीचे माय पियेदाद सायबीण मायक उलो मारून आमी सांगातान नोमान मारी म्हणुया. नोमान मारी कृपेन बोलोली सर्वेस्पोत जे तें आसा वस्तरे मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. बागिंत मारी देवाची माई आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. Association to please officially declare Bondera open. Please make some noise for our president and yours, Savio Montero. I, Savio Montero, President of Piedad Youth Association, declare Bondera 2024 open. We present the Flag March. Here they come with the brass band. Let's keep it forward.
in happy sad. Ha ha ha. This is my brown sad sad. This is the जातो कसो म्हणल्यार पळय गोंयकारांक तर शीतकडी जायत थंडी जोर आयल्यार हांव कुसमेत कोडोन दिता. I am 7 years old, Mr. Baker. I